कीर्तन 68 देवाच्या जैताचे गीत। देव उडता ताचे दुस्मान दुस्पडतात, ताचो द्वेष करतले ताचे मुखले पळतात। दुवर जसो उबोन वेता तशे ते उबोन वेतात, मेन जशे उच्या मुखार करता तशे देवा मुखार नश्ट्या मनशाचो नाश जाता। पूण नितिवंत मनशा संतोषतात, देवा मुखार उल्हासतात, आनंदान गितां गायतात। सर्वेस्परा गितां गाया, ताच्या नावाची स्तुती करा, कुपांचेर सावार करतेल्याक मार्ग तयार करा, सर्वेस्परा मुखार उल्हासान नासा। आपल्या पवित्र निवासांत आसलोलो देव अनाथाचो बापूय आनी विधवींचो सांबाळणार। निराश्रितांक देव बिडार दिता, कैद्यांक सुटका दिवन सुखाक पावयता, पूण बंडखोर सुकट भुंयचेर रावतात। देवा तुज्या लोकां फुडल्यान तूं गेलोय तेन्ना, अरण्यांतल्यान तूं सरलोय तेन्ना, भुंय कांपली, मळबान पावस वतलो, देवा हुजीर, सिनायच्या देवा हुजीर, देवा हुजीर, इस्रायेलाच्या देवा हुजीर। देवा उदंड पावस तुवें धाडलोय, तकोन गेल्या तुज्या दायजाक नवो जीव दिलोय। थंय तुज्या हिंडाक बिडार मेळ्ळे, तुज्या बरेपणान देवा दुबळ्यांक तूं पावलोय। सोमी दिता आज्ञा, बरी खबर परगडतेल्यांचो आसा जमो अगणित। फौजांचे राय पळतात, वयते पळतात, घरांत स्त्रियो लुटीचे वांटे करतात। तुमी गोठ्यांनी विशेव घेतात आसता, पारव्याचे पाकाटे रुप्यान परजळतात, आनी ताची पाकां भांगारान झगझगतात। सर्व पदवेदारान रायांक दुस्पटायले तेन्ना, जुलमोन पर्वताचेर पडोंक लागलो बर्फ। बाशनाचो पर्वत देवाचो पर्वत, बाशनाचो पर्वत अनेक शिकारांचो पर्वत। तर तुमी अनेक शिकारांच्या पर्वतान, देवान आपलो निवास करूंक विंचलेल्या पर्वताचो कित्याक म्हूण तुमी मोसोर करतात? थंय सर्वेस्पर वस्ती करतलो सदांकाल। हजारांचे हजार आसात देवाचे रथ, सियोनातावन सर्वेस्पर आपल्या पवित्र जाग्यार आयला। उंचायेर तूं सोडून गेलोय, कैद्यांक तुवें सांगाता व्हेले, मनशा कडची धानां तुवें घेतली, बंडखोर लेगून सर्वेस्परा देवा सवे वस्ती करतले। सदैव जाव सर्वेस्पर दिसान दीस आमचो भार तो वावयता, देव आमचो सडवोनदार। आमचो देव थारानाचो देव, सर्वेस्पर देव आमकां मरणांतले निवारता। आपल्या वैरींची तकली पातकांत जियेतेल्या कोट्या मनशाची तकली देव फोडून उडयता। सोमयान म्हळें, बाशानातावन हांव तांकां परतून हाडटलो, दर्याच्या पाताळांतावन हांव तांकां परतून हाडटलो। तेन्ना तूं तांच्या रगतान तुजे पांय धुतलोय, तुज्या सुन्याचे जिबेक दुस्मानाचो एक वांटो मेळटलो। देवा तुजो दबाजीक प्रवेश थानी पळयलो, पवित्र स्थानांत देवाचो, म्हज्या रायाचो दबाजीक प्रवेश। मुखार चलतात गावपी, फाटल्यान वजंत्री, मोदे डपटी वाजोवपी चलयो। व्हड सभेंत देवाची स्तुती करा, इस्रायेलाचे जमतेंत सर्वेस्पराची स्तुती करा। बेजमी तांचे मदलो निमानो मुखार चलता, जुदाचे कुंवर आसात तांच्या जम्यांत, तशेंच जेबुलनाचे कुंवर, नाफ्तालीचे कुंवर। देवा तुजी पदवी परगट कर, आमचे पासत तुवें दाखयली पदवी परगट कर। जेरुसलेमांतल्या तुज्या मंदिराक लागून राय कानिको हाडून येतले। चिव्या मदल्या सावजाक बेश्टाय, तशेंच पाड्यांच्या हिंडाक आनी लोकांच्या पाडकुल्यांक। रुप्याची अभिलाषा करतेल्यांक पांयांतळा मस्ती, झुजाचो मोग करतेल्या राष्ट्रांचो दुस्पट कर। इजिप्ताचो लोक काश्याची आयदनां हाडून येतलो, इथिओपियाचो लोक देवा मुखार हात उबारतलो। पृथ्वेच्या राज्यानो देवाच्या मानाक गायन करा, सर्वेस्पराची स्तुती करा। मळबार पुरविल्या मळबार तो सावार करता, आयका ताचो तळो घणघणटा, ताचे पदवेचो थाळो। देवाची पदवी वळखून घेया, इस्रायेलाचेर ताची महिमा, कुपांचेर ताची पदवी। ताच्या पवित्र स्थानांत देव प्रतापान भरलोलो, इस्रायेलाचो देव तो, आपले परचेक पदवी आनी सकत दिता, सदैव जावन देव। आमेन।